चा घेतली, बरें उलयले, बरें म्हाका खावपा बीन दिलें आनी जालें. डिस्कशन काय ना, डिस्कशन नॉर्मल हॅलो हाय. इलेक्शना आपूण रावतलो म्हणटा कांयच सांगू ना म्हाका वांगडाच आसा कांयच उलोवना आमी वयल्यान म्हणटा काय ना काय ना. सोशल मिडियान एक बातमी गोंयभर पसरता हां. की तो खंय तरी तेजी हें आसा म्हणून दुखणें आसा आनी तो प्रकट करतलो सीएमा कडेन म्हणून. सीएम म्हाका दिसता बरो ना हय आनी सीएमूय म्हाका दिसता गोंय पावूंक ना अजून पासून. फाल्यां पावता दिसता. तेजें अजून क्लियर जालें विश्वनाथाचें कित्याक ना तें आतां कळटलें येता त्या दिसा फाल्यां परवां कळटलें. फाल्यां अजून पासून क्लियरिटी जालां क्लियर जालां पूण मातशें बसून उलोवपा जाय. उलयले तुमी आतां कॅन्डिडेट जावन तुजो भाव उलयला कॅन्डिडेट कोणा कडेन? तुमचे कडेन उलयला ना उलयलें हांवें उलयलां आतां बशिल्ले आमी आतां उलयला उलयलो पूण पॉझिटिव्ह आसा पॉझिटिव्ह आसा. हय आनी बाकीचो सेक्रेटरी बाकीची कमिटी तेंची नाराज आसा तेंची कितें प्रतिक्रिया तुमकां मेळ्ळ्या? खंयची कमिटी? ही जी भाजपाची कमिटी फोंडा आसा हय ते काल स्टेटमेंटूय आमी सेक्रेटरीचो आयकल्लो आमकां विश्वासान घेवंक ना हां अशें तेजें हें आसा की डिसायड कॅन्डिडेट करता आसतना आमकां विश्वासान घेवंक ना हय अशी तेजी प्रतिक्रिया आसली. ते मातशी नाराजगी बी तिंका आसता. बसयल्या तुमी जाग्यार हय हय बसयल्या तांकां सगळ्यांक बसयल्या सगळें सॉर्ट आउट जाल्लें आसा. सॉर्ट आउट जाल्ल्या हय फाल्यां म्हणल्यार क्लियर जातलें परवां म्हणल्यार आमी बरोबर भोंवतले वयर. फाल्यां म्हणल्यार क्लियर जातलें. हय हय आनी हय आमी वांगडा आसा पळय. प्रचार कडेन उलयल्या हय फाल्यां मेळटा फाल्यां परवां मेळटलें. फाल्यां परवां मेळटले फाल्यां मेळटलें केन्ना CM येता कडेन. सीएम केन्ना येता? सीएम म्हाका फाल्यां पावता दिसता फाल्यां आनी पावता. परवां बसतले आमी आनी परवां म्हणल्यार आमी वांगडा फॉर्म भरपा वतले आनी बरोबर भोंवतले. हय पळय बरोबर आसा पळय. रितेश आतां आनी- काय? इंडिपेंडंट भरतो म्हणटा. ना, ना, आनी एक सीएम बरो ना तो स्टार प्रचारक बीजेपींचो हं. तेजो बरो ना म्हणून कितें इफेक्ट जातलो? काय ना सीएम बरो फीट आसा. सीएम सोमारा येतलो फॉर्म भरपाक आनी बरे भशेन आमच्या वांगडा प्रचार चालू करतलो. बाकीची ही ब्लॉक कमिटी कशी आसा? बरी आसा फर्स्ट हे क्लास. करून. कितें मार्जीन घेतले तुमी अशें दिसता? आनी थोडे जाण सांग तुका थोडे जिखता खरें पूण मार्जीन थोडे जाण सांगता. प्रचार कार्य स्टार्ट जालें ऑलरेडी. हय पळय हे आमचे चेअरपर्सन वीर ढवळीकर. तुमी नांव कितें? म्हाजें नांव विरेन ढवळीकर. ढवळीकर. तुमी आमची हें बीजेपी. खंय चल्ला प्रचार आयज खंय प्रचार आज आमचो प्रचार दुर्गा पाटान जालो. दुर्गा दुर्गा पाटील आनी हो आतां विश्वनाथ दळवी जे आसले तेजे दुखणे आसले तरी तेजें दुखणें एक साहजीक आसा कित्याक तो पयलींच्यान आमचो बीजेपी कार्यकर्ता आशिल्लो. परत तो युवा मोर्चाच्यान ते अध्यक्ष आशिल्लो हांगा आमच्या मतदारसंघाचे. मागीर तेणी दोनदा तो हांगा मंडळ अध्यक्ष जालो आमच्या मतदारसंघाचो. मागीर तेणी इतलें काम केल्लें एक साहजीक आसा तेजी तो आज दुख्खा. आनी खरें विश्वासान घेवंक ना ते कमिटीक लोकांक घेवंक ना हे डिसायड करच्या पयलीं ना तें खबर अशें ना. बारीक तेंचे दुखणे आसले कितें आमकां विश्वासान घेवंक ना कॅन्डिडेट ना तें सारकें म्हाका खबर ना. तें ताका विश्वनाथाक सारकें खबर आसतलें. तो तेणें जाहीर केलें तेका शॉक जालो खंय आपल्याक गावलो. तेच तेणी म्हटलें न्ही आपल्याक शॉक जालो. बाकीच्याक सुद्दां आमी रॉय बी पूण सद्या बरोबर आतां सगळे आतां सद्या आमी बरोबर काम करता. काम करता. आमकां फक्त कितें आसा एक आज आमकां भाजपान हें केलां आतां आज तेणी फाल्यां पर्यंत मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन कितें ते निर्णय घेता म्हूण सांगलां. आमी तेज्या निर्णयाक आज रावल्या आनी एकजुटीन आमी मुखार काम करतले आनी तेजें बीन आमी बरें मागता. आनी दळवी प्रचाराक जॉयन ना केन्ना सद्या ना सद्या तो आतां सांगला म्हटलें न्ही आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन भेट जातली मागीर तो कितें तें आमकां कळयता म्हटलां. कितले टोटल वोट्स कितले आहा? टोटल वोट्स आमकां 27,900. एक फोंडा म्युनिसिपालिटी आनी कितें लागता कोणतो? कुटी खांडेपार पंचायत एक पंचायत आनी एक म्युनिसिपालिटी म्युनिसिपालिटी. आनी एक SIR आतां सद्या लागू आसा तो कसो कितें आसलो? SIR जो आतां फर्स्ट इम्प्लिमेंटेशन ह्या इलेक्शनाक जाता तेजो परिणाम कितें जातलो तुमकां? परिणाम आमकां कितली मतां डिलेट जाल्या खबर आसा तुमकां? 5,000 डिलीट जाले. खंयची कम्युनिटीची ती जाणा तें खबर ना ती सगळ्याची तुमकां इफेक्ट जातलो कितें? ना आतां पळय दळवी आयल्यार आमचें बरें आनी मार्जीन वाडटलें आनी आमी आशा करता की दळवी आमकां येतलो आनी हातार हात घेवन आमचे बरोबरूय बीन मुखार फूल कमिटी मरे ती हय फूल कमिटी. फूल कमिटी सोमारा म्हणल्यार केन्नाच्यान जॉयन जातलो? आतां तो सांगता न्ही तेणी सांगला न्ही मंडे दळवी तुमचे सेपरेट घेवया थँक्यू वेरी मच. बरें.